नमस्कार अँड वेलकम टू कुडला वाइब्स. आज आमच्या देशान फुड करचो एक व्हड समस्या म्हळ्यार बेकारपण. हाका प्रमुख कारण कितें म्हळ्यार काम दितल्यांचे की काम सोदतल्यांचो संख्या व्हड आसा. आनी आमच्या समुदायाचेर आमी एक दिश्ट लायली तर आमचे तरणाटे कामाच्या सोदनेर बेंगळुरू थंय हांगा वेतात आनी थोडे गल्फाक धांवतात. अशें आसता सुमार 25 वर्सां आदीं आमच्याच मंगळूर गांवांत रावून केटरिंग क्षेत्र विंचून उद्यम चलोवन तातूंत यशस्वी जाल्ल्या दोगा व्यक्तींची वळख आमी तुमकां करून दिता. ते जावन आसात मनेस्त स्टॅनी डिसोजा आनी मनेस्त जॉसी सिक्वेरा. तुमकां दोगांयकी आयच्या ह्या संवाद कार्याक स्वागत. जॉसी सर, आमच्या वीक्षकांक एक तुमची वळख करून दिवेली. म्हजें नांव जॉसी वॉल्टर सिक्वेरा. हांव कुलशेखर फिरगेजीच्या ल्हान फुलवाड्यांत म्हणल्यार कर्नाटका म्हणल्या गांवांत हांव म्हजी वस्ती. आमी ल्हानतावन हांगात आनी प्रेझेंट आतांय हांगात आसा. बरें, तुमी केटरिंग शेताक दिवच्या पयलें तुमी कितें करनासल्यात? हांव अप्रेंटिस कोर्स करना. हांवें बैकंपाडी लेमिना सस्पेन्शन लिमिटेड म्हणली एक कंपनी आसा स्प्रिंग्साची, तातूंत हांव लेथ टर्नर जावन काम करनाशिल्लो. वय बरें. आतां तुमच्या केटरिंगाक एक भोव अपुरबाचें नांव तुमी दिल्लेलें आसा, तें जावन आसा शेजारी. कित्याक म्हळ्यार एक उतर आसा, सर्गाकेची वाट शेजारच्या जलांत धांवले तागे. तुमकां हे उतर म्हणी तुमकां प्रेरण जावन आसलें गे तुमच्या केटरिंगाक नांव दिवंक? उतर प्रेरण जावना म्हणूंक साध्य ना, जाला. पण ताचे वरते हे नांव सिलेक्ट केल्लें एका व्हडल्या मनेस्तान. तो जावन आसा मनेस्त मायकल कॅस्लिनो, जयश्री गेट माजी मेयर PM कॅस्लिनोचो भाऊ. ताणें सांगून ताणें लागीं आमकां तुमी नांव करता मस्त डिस्कस करताले. हांव आनी स्टॅनी डिसोजा बसून नांव कालें करचें म्हणटाना नांव कालें ना. पयलें केदाळाय शेजारची वट्ट म्हळ्यार रांदून करना काले फंक्शन करताले. तुमी शेजारी म्हणटा दवरा मग जालें न्ही म्हणून. देखून ताच्या त्या कालें प्रेरणाक आनी आमी ताका ताणें सांगलें येस म्हूण सांगून शेजारी म्हणून दवरलें. आज आमकां तें मस्त बऱ्याक पडलां. आमकां कुटुंबाची सैरीं कितलीं आसल्या रे, आमच्या गरजा आकांतांक पावचें म्हळ्यार आमच्या शेजारच्या. देखून हांव चिंता हे एक नांव लोकां मोगाळ जालें त्या खातीर. खंडीत. ओके. आतां तुमी केटरिंग क्षेत्र सुरू केल्लें खंयच्या इसवेंत? 1998 सप्टेंबर म्हयन्यांत मुन्सिपल फेस्ता दीस. वय म्हळ्यार सुमार 25 वर्सां पयलें. वय तवळ आयचे बरी सबार केटरिंग संस्थे नासले न्ही, थोडेच आसले मस्त उणे. वय पूण आज हर एक गांवांत एक एक केटरिंग संस्था म्हणले बरी आसा. आज तितलो स्पर्धा आसा तरी पूण शेजारी केटरिंगाक डिमांड उणो जावंक ना. कारण कितें आशेत? एक कारण कितें म्हळ्यार लोकांनी आमचे भितर अभिमान आनी आमी लोकांक काण गेल्ली रीत. आनी तशें कितें म्हळ्यार आमी येदोळ म्हणल्यार कोणी आमकां फंक्शनां दिल्ल्यात कोणाय की आमचे तान कितें बरें करूं जाता तें करून दाखोवन हर एक तांचे फंक्शन बरें सोंपयलां. ताचे आमकां नांवूय येयलां. तशें जावन तांणी आमचो बरो उडास दवरला. आतां सर, खंयच्याय एका उद्यमाक इन्व्हेस्टमेंट गरजेचें. तुमी केटरिंगाक दिवता आसतना तुमी व्हडलें इन्व्हेस्टमेंट केल्लें गी, लोन आनी परत काडिल्लें गी? त्या वेळा हांव तितके ल्हान प्रायसो. म्हजो फ्रेंड स्टॅनी पार्टनर म्हणल्यार तो तितके व्हड आसलो. पण ताचे कडेन इल्लेशे पयशे आसले, मस्त न्ही इल्लेशे आसले. पण म्हजे कडेन ताचेर इल्ले उणे आहले, मस्त उणे आहले. जाल्यार त्या पयशांचे ताणें लॅक करून आमी केटरिंग सुरू करया म्हणून. म्हजे खायले थोडे पयशे जाले, ताणें इल्ले पयशे चड घालना. जाल्यार आमी केटरिंग स्टार्ट केल्लें. पूण आमी लोन म्हणटा जाल्यार काडूंक वचना. पूण आमकां त्या वेळा ह्या केटरिंगा मध्ये आमकां व्हेकलाची गरज पडली. त्या वेळा आमी व्हेकल काडचे जाल्यार चिंतून आमी लोन काडिल्लो ते MCC बँकान. आनी त्या टायमार MCC बँकान लोन काडटना हे तें म्हूण कांय ना, बारी फास्ट लोन दिवन व्हेकल काडूंक लोन काडलो पळय. आनी ताचे तावन आमी मागीर वयर आयिल्ले. आतां केटरिंग क्षेत्र तुमी सुरू केल्ल्या वेळार तेवळ आनी आतां कितें फरक तुमकां पळोवंक मेळटा? मस्त फरक आसा. त्या वेळाची केटरिंग सेल कशी म्हळ्यार इतलें जेवण दिल्यार जालें, इतलें जेवण कर म्हणटले. आतां तशें न्ही. आतां जेवण म्हणटाना एक तें स्टँडर्ड विंगड गेला. म्हळ्यार आतां तुका पयलें आमी स्नॅक्स प्रमाण नासले, स्टार्टर्स प्रमाण नासले. आतां तें गरजेचें जालां. आनी सोरो गिरो तें थोड्यांक तें गरजेचें तें जाय तें करतात. आनी आतां जेवण सेल कशें म्हळ्यार तितकें उंचल्या मट्टाचें दिवंक जाय. आनी प्रत्येक जण आतां घालें म्हळ्यार जेवणांत जेवणाच्या रुचीचेर चड सोबाय कितली करता म्हळ्यार लोक विचारता. आतां सोबायक लोक चड गमन दिता. हे थोडी बेजाराची गजाल. हांवें म्हणजे म्हजें चिंता कशें म्हळ्यार लोकांनी जेवणाच्या रुचीक चड महत्व दिलो तर सोबाय ताची ऑटोमॅटीक येता म्हणजे हांवें. आतां सर, प्रस्तुत केटरिंग क्षेत्रांत तुमी कांय समस्या फूड करतात गे? समस्या म्हळ्यार हांवें म्हणजे तर आमच्या धर्मांत आमकां समस्या जावचे हांवें थोडे पळयता. फॉर एक्झाम्पल आतां आमचे क्रिस्तांवचे
आता हांव तू शेजारी केटर्स आम्ही व्हडले म्हणून आमी सांगिना. आमच्या दक्षिण कन्नड जिल्ह्यांत मस्त क्रिस्तांवांचे व्हडले व्हडले केटर्स आसात. बरे करचे आसात, बरे स्टँडर्ड करचे, व्हडली क्वांटिटी करचे वेटर्स मस्त आसात. देखून हांवें म्हणचे आमच्या क्रिस्तांव लोकांना म्हजे रिक्वेस्ट कितें म्हळ्यार तुमची कलिंग खरी आसल्यार क्रिस्तांवच्या केटरर्सांक दिया पयलें कितें म्हळ्यार आमी थोडे आमच्या क्रिस्तांवांची फंक्शनां अक्रिस्तांवांच्या केटरर्सांक दिता आनी आमी खालें करता गुंतूना. तेन्ना हांवें म्हणचे जर तर इल्लेशे क्रिस्तांव लोक असले कडेन आमकां तुमचे बिझनेस येना तर ह्या क्रिस्तांव लोकांक वयरवचे केदाडा. आयल्या वर हांवें पोर एक असले एक फ्रिकेजेंत एक सामूहिक कुंभगार केलो. भोव मस्त बरी विषय कितें म्हळ्यार एक सामूहिक इतल्या जाणांनी सांगात म्हळ्यार कुंभगारचो म्हणजे म्हळ्यार बरी गजाल. पूण त्या बरी गजालींत थंय ते जेवण केटरर्स क्रिस्तांवचे नासले, अक्रिस्तांवचे आसले. जर तर त्या सामूहिक त्या कुंभगाराच्या फंक्शनांत जर तर कोणी एकलो कोडियाचो क्रिस्तांवचो केटरर्स वचून खाली केलें जाल्यार आमकां समाधान आसलें. आमकां केटरिंग तेजे म्हळ्यार उद्देश न्ही, क्रिस्तांवच्या कोणायक दिया क्रिस्तांवचे वयरून दी. म्हळ्यार आमच्या समुदायाक आमीच वयर हाडी जे म्हणून खंडीत आमकां आमच्या लोकांना सपोर्ट करना तर बैलो लोक सपोर्ट करता. आनी आमी पळयता आमकां पयले हे तातांचे थोडे गलाटे जावचे पयले आमकां हेर जातीची केटरर्स दिताले आनी आमी करताले. पूण केदां लागीं ते आमचे इगर्जींत पळय कुर्साची दाड पुरो जाली पळय ताचे बरोबर आमी पळयता आमकां अक्रिस्तांवची कितले फंक्शन आमकां येनात, काल्याक गुंतूना दिनात करनात. पूण आमी क्रिस्तांवां तांकां कितलीं फंक्शनां दिता. तुम्ही पळयत थोडे फाटी आमच्या जेएससी म्हणटा थोडी फंक्शनां पळयल्यार तुम्ही पळोवन वचोंक बरो तुम्ही मनशांक दिता काल्याक गुंतूना. आमच्या क्रिस्तांवच्या कडे तरी कॅपॅसिटी ना तर दिया बेजार ना. पण आमच्या क्रिस्तांव लोकांक ती कॅपॅसिटी आसा. हांवें म्हणजे फॉर एक्झाम्पल एका फिरकेन व्हडलें फंक्शन जाता जाल्यार त्या फिरकेन कितले केटरर्स तांकां सांगा तापया बसा तांचे डिस्कस करा अशे विशय जावंक आसा कशें गे म्हणून. कितें आमचे क्रिस्तांव केटरर्स वेजिटेरियनांचे मनीस नान गे कितले बरे रांदपी आसात, बरे रांदपी रांदे वेजिटेरियन जेवण मस्त रांदपी मनीस आसात. पण आमी कालें करता आमी रेकग्नायज करना आमच्या मनशांक. देखून आमी आमचे सोडटा हें जावन वचो. क्रिस्तांवचे वयर हाडचे म्हळ्यार हर एक संगतीने आमच्या सगळ्यांनी कोण लायक जावं दे आनी कोणी जावं दे कळ्ळें राजकीय क्षेत्रांत कोणी आसा ताणें जाल्यार म्हणचे आमी क्रिस्तांवच्यांक दिया बिझनेस तुमी क्रिस्तांवच्यांक वयर हाडा मोटिवेशन करा. जाल्यार हें पळयलो आनी एकलो कालें करता ते तांच्या धर्माक कितले सांबाळटात पळया म्हणून. तुमी एक पळया मुस्लिमाचे पळया ते खंयच्यान म्हणून तांच्या मुस्लिम धर्माक सोडून दिता ते पळया. आनी पयलें ते उणें आसले जनसंख्या आतां ते इतलें वाडलां. पण आमी क्रिस्तांवचे आमची उणें जावंक दिता जनसंख्या तरी की आमकां क्रिस्तांव सपोर्ट करना आमी वयरचे केदां. पण देवाचे दयेन आमकां कोणें देवान उणें करूना आनी आमकां लोकांनी आमच्या म्हणल्या लोकांनी कोणेंय ना म्हणून सांगूना आनी सोडणी करूना अजुनूय बिझनेस दिवंक आसात. ही एक आमकां तृप्ती आसा. आमी दिल्ली सेवा तांणी मानून काडून गेल्या आनी तांकां ते बरें म्हणून रुचला देखून आमकां आतांय म्हणटात आतांय तांचे करी आमकां दिवन सुद्दां आसतात. आमच्या वीक्षकांक तुझ्या त्या स्वाउद्यमाच्या अनुभवान खंयचेय स्वाउद्यम चलयचे तर कांय तो टिप्स दिवेत गे. आता लोकांची चिंता कशें आसाची कोणी आतां बिझनेस करून स्टार्ट करता जाल्यार हांवें कालें करूंक चिंतलां गे म्हणल्यार फर्स्ट तांणी तकली हाडटायची आनी त्या कामान म्हाका कळ्ळें कश्ट येतात कळ्ळें प्रॉब्लेम येतात ते फेस करून म्हाका जाता की फर्स्ट चिंतेचे. खंयच्याय उद्यमांत कश्ट या प्रॉब्लेम खंयचेय उद्यम वयर येना खंडीत येना. आनी एक कळ्ळें म्हळ्यार त्या उद्यमां देवल्यार आमची मेहनत गरजेची तांचो दीस रात म्हणून पळोवंक ना. आमी मेहनत करून केलें जाल्यार आमी खंडीत उंचल्या मट्टाक पावता. आमी अशें चिंतेचे की तो थंय पावला हांवें थंय पावचें चिंतेचे बट हांवें फाल्यांत थंय पावचें म्हणल्यार चिंता पासून वचो. तो थंय पावला जाल्यार मस्तूच थंय ताचे वावर कर थंय पावला आसता पळय. पूण हांवें मेहनत केल्या त्या मट्टाक पावता म्हणल्यार खंडीत. आनी आतांच्या जिवजान सांगचें म्हळ्यार मेहनत काडा आनी आमच्या टायमार थोडी फेसिलिटी नासली आनी आतांच्या टायमार जाय तितल्यो फेसिलिटी आसा. देखून आतांच्या तरणाट्यांक बिझनेस करून माणूस जाल्यार भोव सुलाभ लोन कशेंय मेळटा विविध तरांचे लोनां मेळटात. हर एक शेतांनी भुरगे शिकिल्ले आसतात. अशें आसतना आतांच्या लोकां भुरग्यांनी नवें काम करूंक सोदूंक इजी मोन असल्यार मोडलो मनीस जावंक भारी सुलाभ. आता जोशी सर तुमकां अभिनंदन कित्याक म्हळ्यार तुमच्या केटरिंग शेतांत तुम्ही 25 वर्सां आयल्यावर संपयले. आता ह्या संदर्भार मुखल्या दिसांनी आमच्या वीक्षकांक तुमकां कार्य दिजय तर तांणी तुमकां कशें संपर्क करचें तुमचें ऑफिस खंयसर आसा आनी कशें तुमकां संपर्क करया. आमचें ऑफिस कुलशेखरच्या कॉर्डल हॉलाच्या ऑपोजिट स्फूर्ती कॉम्प्लेक्स म्हणल्या बिल्डिंगांत बेजमेंटांत आमचें ऑफिस आसा. फाटल्या 20-25 वर्सांतल्यान आमचें ऑफिस थंयच आसा आनी आमी थंय केदाळे मेळटा आनी तुमची खयली व्हडली पारयां जावं दी ल्हान कार्यां जावं दी
आमकां तुम्ही केदाळे संपर्क करीत आमी केदाळे तुमच्या कुशेचे तुमकां कर दिता म्हणून आमी तुमकां आज बस समय दिता. देव बरें करो. स्टॅनी सर, मोठव्यान तुमची एक वळख. म्हजें नांव स्टॅनी डिसोजा. हांव कुलसेकरांत जल्मल्लो आनी कुलसेकरांत आमचें घर आनी आमचें कॅटरिंग अशें आमच्याच घरा हांगा आसता. सर, आतां आमच्या घरांत खंयची एक सोबान आसल्या म्हळ्यार पयले आमी चिंचे खंयची कॅटरिंग संस्थो एक रुचीक जेवण दिता की म्हणून, आनी कोण रुचीक जेवण दिता तांकां आमी साज जावन वेंचता. तर प्रस्तुत सबार कॅटरिंग संस्थे आसात, जायतो स्पर्धो आसा, तरी पूण लोक शेजारी कॅटरिंग कांयच करता. तुमच्या प्रकार हाका कारण कितें आसत? हाका एक कारण देवाचो आशिर्वाद. एक हांव आनी जसें सांगात मेळून ह्यो संस्थो स्टार्ट केलो तो आमचे जे देवाचें विचार आमचें न्ही. कारण आमकां पयलें एक प्याज करी घरा गुंतनातली. तुम्ही दोघी रांदपी न्ही, चक्क हॉटेल मॅनेजमेंट केल्ली न्ही. काही नाही. पूण एक प्रेरित हांवें सांगितलें कालांक भायर ते जाणा कातोलीक क्लबान कातारां जाताली आनी ते जाणाचें कॅटरिंग तिथे सुलाभचें न्ही. आनी म्हाका म्हज्या लेखार म्हाका प्रेरीत एम डिसोजाचो जॉना कालांक भायर म्हाका इतली खुशी आसली. हांव आनी जशी कातारां गेले जाल्यार तसो कातारां घेताले आमी. कातोलीक क्लब डॉन बॉस्को चड कातारां न्हय, हॉलां नातली, चड नातली. आनी ते जाणा तो जॉना ती बशी दिवची एक सीन आमी मस्त बरी जस्ट सांगलें आमी एक कॅटरिंग स्टार्ट करीचे रे म्हणून. तशें चिंतलें ताणे कडले कश्ट ते आज आमी कितेंय कॅटरिंगाचें आसा जाल्यार आमकां तो एक मेळपाक तो जॉना आमी चिंतचे. पूण ताका गुत्ता ना, आमकां गुत्ता ताजें. तशें हांव जे धाड सांगचें तशें आमी काल जालें की एक फावटी जस्सेच्या मौसेचो पुत्र राणी लोबो म्हण आसा, तो हांगा एक कॅटरिंगान काम करनासलो. देखून एक दीस आमी आयतार तांच्या घरा इच्छालें तेज्या घरा जस्सेच्या मौसेचो पुत्र. ते जाणा तेणे येताना आमी एक दिसाचें सांगलें जाता आमकां एक कॅटरिंग करचें म्हणून चिंतलो जातो एक काल हेल्प कर. हे दीस तुमी बसा रे ते गुडाच्या अंगार घाला रे म्हणालो. मी पट्टीन जायला तशें 6 म्हयन्या उपरांत एक फावटी निज गजाल 6 म्हयन्या उपरांत आमी परत तांच्या घरा येतालो सांगलें जातो काल तुमकां हेल्प करना न्ही. ताका गुत्तालें बरा करा रे कोणे करूं तो म्हणून काल स्पिरीट जालो स्टार्ट ताजे पण स्टार्टच जालें. आनी सगळें आमकां ए टू झेड स्टार्टिंग ह्या कॅटरिंगाच्या वावरा विशयांत जना विशयांत सेट केल्लें ताणें राणी लोबो. आतां तेजी भलायकी बरी ना पण ताणें मस्त आमकां हेल्प केला त्या मनशान. तशें हो संस्था आयलो. प्रस्तुत लोक केवल रुचीक मात्र महत्व दिना, मगर नितळायक आनी भलायकेक महत्व दिता. तशें आसतना थोडे कॅटरिंगाचे थोडे आर्टिफिशियल कलर्स बुरसूंक पुरो हांवें मागूत ना. तुमी खंयच्याक महत्व दितात म्हळ्यार नितळायक गी, रुचीक गी, न्ही भलायकेक? हांव चिंचे आमी तुवें सांगलें तिनी संगती आमी चड जावन त्यो हें करता काले म्हणटा ते खरीचित पडटा. एक तुमी सांगलें भलायकेच्या विशयान, भलायके विशयान एक काले म्हळ्यार आमची नितळेच्या विशयान जावंक बरो. ताजे उपरांत आमी खर्च्या त्या अंतकाणांत जागृतकाय करची, कांय तेगे प्रॉब्लम येनातले बरी आमी समाज पळोवचें तेजे मस्त ख्यार काणीचे पडटा. दुसरें कालें म्हळ्यार आज काल रुचीच्या विशयान हांव चिंता हर एक लोक चड जावन रुचीक चड महत्व दिता. आतां आमी फंक्शन हॉलांत आसल्यार म्हजी एक सवय आसा, हांव कोणाय कडेन कशें जालें काल जालें हांव विसर बिलकुल आसना. ते येवन जस्से कडेन जावन म्हजे कडेन सांगतात जेवण बरें आसलें बा, बरें जालां, बारीक खंयचो आयटम बरो जालो ते पळय सांगता. तुमी पातयना आतां आमचे थोडे आयटम लोकांच्या मोगाचे अशें, लोकांच्या मोगाचे म्हळ्यार आमी कालो आयटम एक करचे प्रिपेर करचो तो घालचो तो लोकांक बरी लायक जाता. परत एकलो मनीस म्हाका म्हणटा शे तो आयटम बारी तुजो बरो जालो म्हणजे शेजारी चिकन म्हण. आतां एक्चुअली हांवें म्हणजे आमच्या भुरग्यान तो प्रिपेर केलो. आनी कालें म्हळ्यार आतां कलर आमी बिलकुल घालना. चायनिसाक आमी तांकां आडको जाय नुस्तें आमी हें करता एवॉर्ड करता. तो परच्या थोड्या तेंपा पर्यंत आमी आतां कलर नुस्तें एवॉर्डच केला. पूण थोड्या आयटमाक तें घालना जाल्यार तो आयटम तो जायकूच जायना. हाचें उदाहरण फोक चिल्ली म्हणून या. फोक चिल्ली आमी ऑर्डिनरी केल्ले ते बापाता बरी जालें जाल्यार आमी ताका दुसरे कालीन तामसां हाडूंक पळयता मस्त ट्राय करता. आमच्या दोगांतू कालें नॅचरल तूं करता. तशें जाल्यार हांव चिंता थोडे पटी थोड्या लोकांक सबाई जायचे प्रेझेंटेशन. पण हे दोळच्याक आमकां कांय प्रॉब्लम जावना. लोकांना एका विशयान आमकां सांगतात मेन आमचें बरें पडूं आमी इतलें वाडोवंक कारणूच लोकांची मार्गदर्शन. हर एक पटी सूख जाल्यार सांगतात, बरें जाल्यार सांगतात. आमी म्हणजे सूख चड जाल्यार आमकां सांगिचें म्हणचें. आनी खंयच्याय ह्या बिझनेसान आमच्या म्हाका करताले बरे 40-60 हांवें घेताले म्हणचें 40 तुका रेडी रावच येता तुवें दुसरोन काल्याक तें समजना मीठ चड जालें ताका 60% बऱ्याक आसतात. आता तुमी सांगलें पुरस्कार म्हळ्यार थोडे फावटी होगलीक तुमकां मेळटा, थोडे फावटी तिरस्कार मेळिल्लो अनुभव जावंक पुरो तुमकां. म्हळ्यार तुमी सबार लोकांक एकच फावटी जेवण रांदता आसतना
थोडे पटी कायल्ले परामर्शन चढवणे जावचे अवकाश असतात नेंगी होय. तशें तुमच्या अनुभवान तसली गणितां घडलेल्या वेळार तुमकां निराश जाल्लो आसा की आमच्या स्टार्टिंग म्हाका सांगिना काल म्हणून ते डिटेल सांगिना पण व्हडलें एक अनुभव आयिल्ले पूण त्या वेळार काल जालें म्हळ्यार हांव चिंता मेजॉरिटी लोकांनी आमकां सपोर्ट केलो मेजॉरिटी लोकांनी सपोर्ट केलो आनी थोडे फावटी आमकां ऑर्डर दिनाका म्हणले व्यक्ती कोणाक पार्टी ऑर्डर तांकां त्या टायमार ताणें हट्टान म्हणले बरी हांव चिंता हांवें ह्या वेळार एकल्या सोडास खेळी जेते किंगू न्हय किंगू आतां ताका हांव करता ताणें तुमकां मस्त सपोर्ट केलो त्या टायमार नाही ताका म्हणलें काले साहेब दिला अशें प्रॉब्लम म्हणल्यार ना कांय जावन हांव आसा ताणें आमच्या फाटल्यान रावलो तो आमच्या फाटल्यान रावन ताणें आमकां सपोर्ट केलो म्हणून त्या वेळार तुमकां थोडे लोकांचो विरोध पण आसा वाडटा नंतर थोडे पेटी एक बार सताय आसा म्हाका वता त्यो परत म्हाका उडस येता चिने म्हणलें आसा वाडटा नंतर कान साहेबा अशें घेवन आमच्या कामागारांक होय तुम्ही हे सांगता आसतना तुम्ही भावनात्मक जावन आसात म्हळ्यार तुम्ही जायती माउंट काडल्या ह्या उद्यमान वयऱ्यांक खंडीत आणि आज तुम्ही या यशस्वीच्या पावंडाक पावस येता होय बाय तूं म्हळ्यार कॅटरिंगांत सक्कट कॅटरिंगांकारांक तुमी जाल्यार विचारा आनी तूं हार्ड वर्क करना जाल्यार अरे आमचे कशें मते वर्सांत हांवें लाग करचें 5 म्हयने काम आमकां सरान पळयल्या 5 म्हयने सक्कट कॅटरिंगांत विचारा पूण तांतूं घालून ते 5 म्हयने मात तुमी पळय आमी एका टायमार आमकां वता एकच दिसा कुंभारचे फंक्शना 22 फंक्शन एकच टायमार आमी केल्यान एकच दिसा एकच टायमार दनपार एकच परतून संजेर आमकां 1000 परतून फंक्शन आसली एक कडेन आनी ती तांतूं एक कडेन मात एक खंय आमकां इतलें अपुरबायन जालां सगळें एक कडेन मात एक प्रॉब्लम जालें म्हळ्यार आयटम चेंज म्हळ्यार त्या गडी बिडीर आपले आमी आनी पुरो आमी गडी पुरो पोक चिल्लेलें पोक बाफत जालें तशें प्रॉब्लम एक कडेन मात आमकां हें जालें मागीर 21 कडेन आमकां देवाचें देन देवान सांबाळ्ळा आनी देवान सांबाळचें साहेबा आमी करचें न्ही हें पुरा होय खंडीत आतां सबार सोबानाक कार्यक्रमाक हांव गेल्ल्या वेळार आमी एक पळोवची गजाल कितें म्हळ्यार लोक जाय तितलें जेवण खाण घेता उपरांत खावंक जायनासतना ते कचऱ्या डब्याक घालता आनी निमाणें जायतें जेवण उरचें आसता कित्याक म्हळ्यार आजकाल तुका स्टार्टर्स म्हणलें एक नवें सुरू जाला हे स्टार्टर्स केल्या उपरांत कितें जाता म्हळ्यार लोकांक पोट भरता आनी मानाचें पिवन तेंय घड आसा मानाचें पिवन आनी स्टार्टर्स म्हणटना अर्दें पोट भरता मागीर सारकें जेवंक जायना आनी त्या वेळार थोडे फावटी जेवण उरून जेवण विबाट जावचें आसता ह्या विशयान तुमचे अभिप्राय कितें एक कारण म्हळ्यार स्टार्टर्स सांगचें जाल्यार पण आमी वडावड जाले आनी वडावड म्हळ्यार आमी सुरू स्टार्टींग कॅटरिंग करतना जास्ती करता दिसा तुमी म्हाका कोत्ता एक मास करचें बारीक कश्टांचें आनी रोसाक ते जाल्यार 35 रुपये मातसो मोड आसा एका प्लेटीक 35 आनी ते 35 रुपये दिवंक लोकां कडेन नातले जायते दुबळी काय लोकां कडेन आली आनी ग्रेस्तांनी म्हळ्यार सड्ड ग्रेस्त म्हळ्यार एक स्वीट पुलाव आनी एक चिकन फ्राय हे 2 आयटम एक्स्ट्रा लक्षात व्हडल्यांचे काजार ते जाळा व्हडल्यांचे फंक्शन आनी त्या वेळार खंडीत जेवण वेस्ट जायनातले लोकां जूक पण आतां एक देवाचो आशिर्वाद करना आनी जिंचे पुर्वजांचे मागणे आतांची पिळगी बघता जायते आनी आतांचे आमी ते स्टार्टर्सच्या विशयान ते आमी रॉंग करूंक जायना उलोवंक जायना कित्याक म्हळ्यार ताजे एक अभिप्राय आसा तो खंय येता तो पळयता आनी येता सांगता तशें म्हणटाना ताकाय ताजें फंक्शन बरें जायचें म्हण आसता आतां तो त्या घरा केलें आमी करीचे तुमचे कडेन आतां हांव चिंता आमी हें पुरो करचें आमी करचें न्ही आमकां लोकांनी शिकयलें आनी शिकचें देखून आमकां हातूंत ह्या विशयान म्हाका भारी अभिमान भारी संतोश काले की म्हळ्यार ह्या वरवीं काय जाता मस्त जाणांक वावरी मेळटा आनी मस्त जाणांचे संतोशी सडता आनी काले म्हळ्यार आतां तुवें जेवण पाड जावचे विशयान ते तांतूं मस्तू कडेन MC आतां पळय मस्त MC मस्त जागृत काण घेतात आनी कितें काण घेता तांकां येता नोडी म्हणजे आतां ह्या आमचो खाले गे म्हळ्यार आमकां एक बडी हॉस्पेट करता हॉस्पेट एक फंक्शन आसलें त्या फंक्शनाक तांणी ते जाल्यार तांकां पुरा धडीर बसून वाडचें त्या एका नवऱ्याचे गाशी आसली काले म्हळ्यार हे ताका एक बोपे घालून वाडीचें म्हणून आनी थंय सादच ना इम्पॉसिबल त्या MC मानू MC देखून आमी एक मिटींग केलें म्हणून आमच्या ऑफिसान आनी काले म्हळ्यार आमी एक खाली म्हणी करून ते करचे आनी MC मानून इतलें बरें हें केलें फस्ट आमच्या लायफान जायते इतलें ताणें अनाउन्समेंट केलें अशें वाडचें म्हळ्यार अशें काल्या खातीर वाडचें ते कावंटर काले घालचें पुरा आनी इतलें सोबी जालें त्या मनशाक इतली खुशी जाली त्या मनशाक मार थंय 2 वर्सां तें सादें नातलें तें हें करूं खालें बुपय घालून वाडूंक तें कालिंगी चिंता पडलें ते कालें हें धरणीर बसून वाडचें कालिंगी तें उठ्ठ तांचे चिंता पूण आतां तुमी पळया उदका विशयांत जेवणा विशयांत थोडे MC पळय मस्त कॅरकाण घेतात आनी तांणी केदाळ कॅरकाण घेतात त्या जाळा काही पाड जायना काही पाड जायना जाय तितलें जेवण आसता जाय तितलें आसता
मागीर उरच्या विशयान थोडे कडेन काम जाता की म्हळ्यार थोडे 250 वॉटर दितात ते एक एवढे 300 लोक तांकां गुत्तून साना खाली मिस्टेक जावन त्या जाळे आमी पाड करना आमी सडवत पाड करना हिसाब ताचे कडेन आमी आमचे कडेन कॉन्टॅक्ट आसा आश्रमाचे आनी हाजे बरा खालें दुबळ्यांक खंय बरा आसा थंय आमचे हें आसा आमी इमिडिएट रात जाल्यार 12 वरां ती 1 वराची फोन करनी आमी वचून ते जेवण पावीत करता आमी म्हणे सुमार दुसरे कॅटरिंगाचे करता सडवत तशें पाड जायना पूण थोडे पटीन कालीं करूंक जाता एकलो पाद्रा म्हणटालो एक पाड जाता जाल्यार ती मागीर किडी येवंक ताका देवान ते तशें जावचें म्हण एका पाद्र्यापण म्हाका सांगलें पूण आसा तशें जाल्यार आमी मस्त खेळकण येता जायनातले पळय जायना थोडे पटीन जालें जाल्यार आमी जाता तितली मेहनत करना पाड जावंक ना पाड जावंक बिलकुल सोडना तितले आमी खेळकाण घेता आनी काण गेला येदो हांवें सुरवेर सांगले पळय आजकाल तरणाटे एक स्वाउद्यम आरंभ करूंक जायते फाटी फुडें पळयतात जायत्यांनी कामाच्या सोदनेर आसचे सकाळीं बेंगळूर वचचें वा गल्फाक वचचें कोणी एक ल्हानशें स्वाउद्यम आरंभ करूंक आमचे तरणाटे आजकाल भियेतात आजकाल IIT तसल्या प्रतिष्ठीत संस्थांनी शिकल्या भुरग्यांक सयत 100% प्लेसमेंट जावन आयल्या वरपत्रांनी येयल्लें अशें आसतना आमच्या तरणाट्यांनी स्वाउद्यमा कशीं मेठां काडच्याक तांकां कांयले प्रेरण वा इल्लेशे टिप्स तुमी दिवेत गी म्हणजे लेकर एक प्रेरणा फर्स्ट ऑफ ऑल तांणी देव भोगतांनी देव करून तांचे कडेन आसा जेत म्हणजे एक हांव तिचे आध्यात्मीक रितीन असो एक ते आनी जर तो देवाचेर पातयेवन खंयच्या एका कामाक देंवताय जाल्यार देव तुज्या फाटल्यान आसा खंडीत म्हळ्यार आमी दोगी साक्ष आमचे कडेन पयले 12 रिक्षा आसल्यो आमच्या जालान 12 रिक्षा आसल्यो ताज्यो 5 म्हज्यो 12 दिसा ताचे कडेन आनी ताका गाडयो म्हळ्यार बारीक ते म्हळ्यार आमी एक सुरवात रब्बर कंपनी तुमी भाड्याक दितले रिक्षा त्यो पळय आमी सांजेची रिक्षा सुट्टाले आमी दावर सोवतावन दावरून रिक्षा सुट्टाले आमी तोय कामाक येतालो हांवें कामाक येतालो रब्बर कंपनी काम करतालो आनी ती म्हजी इम्पॉर्टंट जालें तशें तें जालें तांतूय आमी काही सोलवो ना सड्ड इनकम म्हणा ते कशें मागीर जावन मागीर ते आमी हें हाका देवल्या हाका देंवताना आल्यो आमच्या कडेन रिक्षा मागीर गुड्स वेहिकल तें बरा आतां हांवें कालें म्हणजे मागीर नवें कोणेंय स्टार्ट करचें जाल्यार म्हज्या लेखार भारतांत आमच्या देशांत इतले अवकाश आसात पूण आमचे पिळगेक आतांच्या तांणी शिकयतना तांकां हाय इम्प्रेशन शिकयतात म्हज्या लेखार उदाहरण तुमकां सांगता म्हजो पुताक आमी इव्हेंट मॅनेजमेंटा धाडलो काले कॅटरिंगा खातीर कळटा न्हय आनी धाडलो तो एक ताका 10 म्हयन्यात 16 लाख रुपया खर्च केले आमी जायत की आनी तो लास्ट एग्जाम जाल्या म्हणटा पापा तुजें खाली 2% मात अशें आमचो म्हणून काल्यांत ह्या बिझनसांत सगळें जालां आमचो आमकां जायत की पूण तांची चिंता तांची मायंड हें करतात तशें तेज वांगडा काम जाता तांकां तिके कश्ट जातात एक बिझनसांत येवं म्हज्या लेखार एक देवबिरांत दुसरें हार्ड वर्क म्हणजे आनी एक कालीं तूं खंयचेंय बिझनेस करतना जाता तितलें पयलें एक मायेत काण घेता मस्त बरी एका बिझनेसांत देंवताना जेतके मेस्ताचें काम करतना जाल्यार एक खंयचें कुलीचें काम येताना जाल्यार पळय एक थोडे दीस जे ट्रेनिंग कान येवन देवल्यार मस्त बरें आनी एका दळा तूं तशेंय ना जाल्यार देवान तुका आमकां म्हाका बळय जशें कॅटरिंग अशें पावूं जालें तशें ताजें घेवचें नाल्यार तूं पासत आतां म्हाका आनी जॉस्ती गेल्यार हाजे ಒಟ್ಟುಗೆ एक व्यक्ती म्हजी बायला जागृताय विशयांत तें मस्त गमान दिता जागृताय म्हळ्यार आतां आमकां काही पाड जायना ते आतां थोडे भितर थोडो सामान हाडलो पाड जालो जाल्यार देखून ताची मस्त कॅर काडून घेवन आमकां कितें कितें बरें जाय तें म्हळ्यार एक चूर लुसडलें आमची कामां घरां मस्त बारीक बरी काले बरी म्हळ्यार एकच तांकां कालें गोल्ड मालकाचें कालें म्हणटात कालें हात दिवचें तलें बरो बिलकुल येदोळ म्हणसर आमचे एक विशेष आतां कालें म्हळ्यार आमचे एक हे कालें वर्कर तितले एक आमचे सुपरवायझर जावन दी आमचे वर्कर जावन दी हर एक 5 जाणांचे जाले जावन दी ते एक देवाचें ध्यानंत म्हणचे मुसबडी देवा कित्याक म्हळ्यार एकच एक आमच्या कामागारा विशयान आमकां आज म्हणसर एक काळो ती बना आज म्हणसर तांच्या वौरां तांणी पयशांचे पळयना चिंत्या सांबाळाचें न्ही काम येताना तांकां खुशी आमकां खुशी एक आमचे एका संभ्रम उरता आमचो हांगा काम आल्यार काम जाताना तशें तांणी मस्त मेहनत करतात आमचो सगळो जेरी म्हणचेर को आतां 20 वर्सां आमचे उरतात तो चिंता हांव म्हज्या आनी जशें जाय की चड इल्लें ताकाच गुत्ता हांगा बरें आमचो बरा कालें कितें खंय कालें हांगा कितें मागीर ताजी मेहनत आसा तशें हांवें चिंतचें जागृताय विशयांत जर तर आमी कॅर काडना ना जाल्यार आमी चिंता 1 लाख येयले कडेन तूं 2 लाख पिटो करताय जाल्यार ते काडूंक कश्ट ते देखून आमी मातसो जागृताये वरवीं एक बिझनेस वयर येता तें म्हजो अनुभव बरें सर येदो सर तुमी तुमचो कॅटरिंग क्षेत्रांतलो जिन्यो अनुभव आमच्या वीक्षक सभेक वांटून घेतल्याक मोगाचे वीक्षक न्हू जर तर एकलो मनीस एका कामाच्या सोदनेर वेता तर तो ताच्या कुटुंबाक आर्थीक रितीन सदृढ करूंक पेसाडटा पूण जर तर एकलो व्यक्ती एक स्वाउद्यम स्थापन करता तर तो 100,000 कुटुंबाक आर्थीक रितीन सदृढ करूंक पेसाडटा तर आज
केटरिंग क्षेत्रांत एक ल्हानशा हांथार एक स्वउद्यम आरंभ करणं आज भोव यशस्वी पावल्या दोघा व्यक्तींची वळख आणि झळक आजच्या कार्यक्रमात आम्ही तुमकां करून दिली. मुखल्या दिसांनी असलच एका सादा कसोबे हांव परत तुमच्या मुखार येतलो. देव बरें करूं.